माझ्या आदिवासी समाजा भितर फूट नाका म्हणून म्हणजे मंत्रीपद काढून जणीन कोणी मंत्रीपदाची जर आशा जर आसा जाल्यार त्याच्या गळ्यान तूं माळ घाल हे सांगपाक वचणारो जर कोण जर आसा जाल्यार तोच गोविंदा गावडे आसा जो एका स्वतःच्या भावाक सुद्धा केन्नाच सांगपाना। ती सगळी जबाबदारी जी आसा ती जबाबदारी मुख्यमंत्र्याची आसा। मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणल्यार सांगपाक जाशिल्लें की गोविंद गावडे कितें उलयलेलो आसा ताजे मुखार हांव बसतलो आनी हांव चवकशी करतलो आनी मगरीच हांव व्यक्त जातलो। आनी म्हाका दिसता म्हाका आदर दिसता म्हज्या मुख्यमंत्र्याचो की तो रावलो ऑलमोस्ट 48 hours। पूण अताताई आशिल्ले मनशान उखल्ली जीब लायली ताळ्याक शिस्तीची बडगो कारवाई जातलीच अशें म्हणणारे लोक गोंयाच्या शिमे भितर नाच। गोंयान कितें घडलां हेजो आतापातच ना। गोंयान पावस पडटा बेबे रडटा ताका कितें हेवूय खबर ना आनी कारवाईचो इशारो ज्या मनशाक आपलो पदाचो वालूर किंवा ज्या मनाचो पदाचो काम कितें म्हणजेच मंत्री उलयले आमदार उलयलो म्हणजे शिस्तभंगाची कारवाई जर मागीर तुम्ही जे कितें उलयलें तें कितें त्या शिस्तभंग कारवाईचेर कारवाई आतां कोण करतलो हेजें उत्तर म्हाका आज जाय पडटलें।